म्हापशेचो वेस्ट आता आसगाव प्लॅटोचेर वचपाचो आसा. म्हयन्याक 1,00,000 कराराचेर म्हापसा पालिका वाठारांतल्या कोयराचो विलो लावपाचें कंत्राट पालिकेन आसगांवच्या कंत्राटदाराक दिला. पूण चर्चे वेळार तूं तूं मय मय जालें. नगरसेवकाक गेट आवट म्हणपा मेरेन नगराध्यक्षान मजल मारली. पळयात पुराय बातमी. म्हापसा पालिका मंडळाची बसका जाली. बसकेंत मार्केट सोंपो, मार्केटीचो वेस्ट, म्हापशेचो कोयर अशा कांय म्हत्वाच्या विशयांचेर थाराव आनी निर्णय घेतले. जाल्यार कांय अनधिकृत बांदकामांक कायदेशीर करपाच्या थारावाक विरोधकांनी न्हयकार दिलो. आधी ऐकूया नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळाक. आमचो जो आमची MSW सायट आसा आसगांव, थंयसर आमचे जी वेस्ट वयता पळय ते ट्रीट करपाक एक आमकां प्रपोजल येयला. तो आपूण ट्रीट करतलो आमची वेस्ट आसा पळय ती स्वता, आनी आमकां पर मंथ तो आमकां 1,00,000 दिता म्हणून अशें तेजें प्रपोजल आसा. तें आमी थंय एक्सेप्ट केलां, तें एक रेजोल्युशन घेतलां. दुसरें आमचे पार्किंगे बद्दल, आराम सोडा ती लायन आनी एक युनियन फार्मासी टील बँक म्हापसाबंद बँक आसा तेज्या पयलीं सिग्नला कडेन, तेज्या पासून आमचे ते नोटिफाय जाले प्लेसीस पळय ते आमी पे पार्किंगेन घेतला. आनी ते 12 वरां आसतले पे. कांय दिसां आदीं आमी म्हापसा मार्केट वाठार आनी उपरांत म्हापसा बस स्टँड कसो बुरसो जाला तें दाखयल्लें. स्वच्छ भारत नितळ गोंयची घोषणा अजून सुकली ना जाल्यार सगळे कडेन कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात. पेडे जंक्शना कडेन सावळो गोंदळ चल्ला. त्या संदर्भात आमी पेडेचो नगरसेवक आनी नगराध्यक्षकय विचारले. आतां आमी ऑलरेडी मार्केट एरिया आसा पळय ती डोर टू डोर कलेक्शनाक आमी ऑलरेडी प्रपोजल आमचो आसा. तितून गार्बेज आसा ती तितून डोर टू डोर कलेक्शनान वयतली. आनी इवन आमचे जे आतां स्टाफ आसा तो खंय आमी समज काम करिना सुद्दां आमी तेंचे सारकी वॉच दोन आमी तेंकां एक लेन दिल्लेली आसा, ही लेन एकटेन करची, ही लेन एकटेन करची म्हणून. तें आमचें मॉनिटरींग जातलें आनी तशें आमी आमी जाता तितलें इम्प्रूवमेंट करतली म्हापसान सिटी क्लीन दवरपाक. आमी 1 वर्सा पयलीं सिग्नलाचे रेजोल्युशन घेतलेले ऑलरेडी, थंयसर कोर्टा कडेन 4 रस्त्यार सगळ्यांचे आमी रेजोल्युशन घेतलेले कावंसिलान. सो सगळे कडेन सिग्नलां पडली पूण त्याच जाग्यार अजून पर्यंत सिग्नल पडूंक ना. सो हांवें तोच टॉपीक हांवें काडलेलो, सगळे कडेन सिग्नलां पडून हांगासर कित्याक अजून पर्यंत सिग्नलां पडूंक ना. कांय नगरसेवकांनी मात पालिका मंडळाच्या नियोजनाचेर आनी काम करपाचे पद्दतीचेर फारपेट केलो. बेकायदेशीर कामां कायदेशीर करपाचो प्रस्ताव आयलो पूण तो कसो भायर आयलो तें विरोधी नगरसेवकांनी सांगलें. आयकात कमल डिसोजा आनी शशांक नार्वेकाराक. हांव तिका ह्या पॉयंटार एक सांगूंक सोदतालो की जर तिका दिसता की खंयचो कावंसिलर जर मिटिंगेच्या टायमार अनरुली बिहेवियर करता किंवां मिटिंगेचे जे वातावरण आसता ते जर डिस्टर्ब करूंक सोदता जाल्यार त्या मिटिंगेन तिका ऑथॉरिटी आसता की त्या मनशाक वॉर्निंग दिवची आनी त्या मनशाक त्या मिटिंगेसून एक तर काडून नाल्यार ताका भायर काडचो मिटिंगेसून. हें हांव तिका सांगूंक सोदी. तिणें तिका कित्याक तिका अंडरस्टँडिंगूच ना त्या कित्याचे कायद्याचे ना, म्युनिसिपालिटी एक्टाचे ना. आज आमी जर तो रेजोल्युशन घेतलेले तेजेर आमी एक टायम डिसक्वॉलिफायड सुद्दां जावंक शकताली. पण आयची मिटींग जी आशिल्ली पळय तेजेर खूब मेन इश्यू आसले. हांव इन शॉर्ट सांगता, मेन म्हणजे आमचो जो मेन रेव्हन्यू येता पळय मार्केट सोंपो, तो मार्केट सोंपो जो बुडोवपाचो कारण आसा पळय तो आमचो एक्स सीओ अमितेश आसलो पळय आनी हे रुलींग कावन्सिलर कळ्ळें न्हू. तांच्यांनी हो बुडयल्लो आसा. 30 लॅक्स काय 40 लॅक्स अशें आमकां लॉस जाल्लें आसा. आज शशांकान नगराध्यक्षाचे कार्यपद्धतीचेर हरकत घेतली. तो ज्या संदर्भात उलयलो ते प्रकरण आता आमी पळोवया. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी निखिल जल्मी.